ना कि आसता पे एक गोष्ट कशी आसा की एखादें तूं जेन्ना बरें एखादें हें करता तें बील ज्या वेळार मांडलें गेलें त्या वेळार तें ओपन आशिल्लें. जाता कशें की ऑपोजिशनान कितें केलें तांकां भंय लागलो कितें हें जर केलें जाल्यार तांकां दिसतालें की आमकां ताचें नुकसान जावं शकता काय. तेंच्यांनी डिस्कशन न करता वर्कआउट केलें न्ही. डिस्कशन तेंच्यांनी करूं जाय न्ही. तें तूं बील मांडलें मांडलें की तूं भायलें बोवाळ कित्याक केलो तेंच्यांनी बोवाळ केलो आनी तें वर्कआउट जालें. सो तांकां ताचो इंट्रस्ट नासलो. तेंच्यांनी रावंक जाय आसलें रात जावं न्ही सकाळ जावं न्ही आमी उलयतले हाचेर. इतलो तांकां तळमळ जाय आशिल्ली. तेचें राजकारण करपाक सोदताले. तें राजकारण तेंच्या साध्य जालें ना आनी म्हणून तें कन्फ्युजन जालें. त्यामुळे म्हणून सरकारांनी तें फुडें व्हरूंक नाही स्टॉप केलें न्ही. सरकारान जर तें लोकांचो हें घेवन जर करपाक जाय जाल्यार सरकार तें धाडपाचो न्ही. गव्हर्नराक धाडूना. गव्हर्नराची सायन जाल्या शिवाय तें अप्रूव जायना. त्यामुळे आसा तशें दवरलें. केन्ना तरी मुख्यमंत्री सगळ्यांच्यो भावना हें घेवन केन्ना तरी एखादें डिसिजन मुख्यमंत्री घेताले. कारण तें सरकारी बील आसल्यामुळे आमी तेचेर उलोवंक शकना. त्यामुळे हांवें एक्चुअल वस्तुस्थिती कितें आसा ती तुमकां सांगिल्ली. ना म्हणून ते ना म्हणून ते कितें तें धाडूना. चड समजा तें जर धाडूना तें हें करपाक पास करपाक धाडूना. हांगा जरी पास जालें जो पर्यंत राज्यपाल सायन मारना तो पर्यंत तो कायदो करपाक फुडें वचपाक मेळना. तो आसा तशें आसा. तेजेर कांय हें जावना. त्यामुळे उगीच कांय मदींच कोणाक तरी एक एजेंडा जाय आनी कितें जाय म्हणून तें बोवाळ करपाचें चालू आसता. कांयच जावना. तें आसा थंयच दवरलेलें आसा.